व्हिडिओ आहे चालू झाला असतो अश म्हणून चिंता परत चेक करूया. आज आम्ही आमच्या आयदोळान दिले युजिंग हँड वॉश. सो लेट्स सी हाव इट टर्न्स आउट टू बी. हँड वॉश केला. कजमता तुम्ही सगळी बरी आसात म्हणून आम्ही सगळे बरे आसात, दोगांनी बरे आसात देवाचे कृपेन. आज आम्ही बिर्याणी खाऊन येयले. जेवपाक जाय जायत आसलें अशें आयदोण धुयतात मातशें उरलेली आमची भितर. पूण कितें जालें मागीर बिर्याणी पयलीं आमी चिंतलें आमी सेम खातो म्हूण. सेम म्हणल्यार कितें काय म्हणटा तुमी? सेम म्हणल्यार आमगेलें सांबार हाडना आनी तेजें एक आमगे धाकटो हांगर हें घालता. कितें घालता रे? चिकना कुडके घालता. सो तो किचन हा न्हू चिकना कुडको खायन आमी आमगे पोट भरताय कोंडू घालून. बट आज कितें जालें आज ती बिर्याणी फ्रेश. आज संडे न्हू. संडे म्हणटरी कितें जालें बरें लोकांक बरें जाय आसता. सो बरें जाय म्हणटरी तेगे आज बिर्याणी बरी दिसली चोवपाक आनी आमी बिर्याणी खायली हाफाक. हाफ म्हणल्यार बरें आसली तशें करून ना. हाफ म्हणल्यार हाफ चिंतें हाफ म्हणल्यार फूल ती बट 2 कुडके जाय. फूल म्हणल्यार कितें? फूल म्हणल्यार तितली क्वॉन्टिटी सेम येता बट कितें जाता की तूं एक एक्स्ट्रा ऑर्डर दोंग येता. सो कोंड घालून आतां आमगे उदक भरलें ना कोंड घालून दाखय कॅमेरामॅन तांकां. हे कितें धुवपाचें वा सद्या आसा बुट्टी येयली मागीर. सो अशें आमी आतां पावस पडलो म्हणटकीर गोंयांत जाता. हें आतां कितें जालें जाणा हें आतां आमगे सगळीं आयदोणां आमगेलें थोडे कॉक्रोच जाताले थोडे दिसांनी. आमी सगळीं आयदोणां आमी नॉन यूज जाता ती कॉक्रोचान आपणें घर केलें न्ही ती सगळीं धुवपाचें. आज सद्या कितें जालां पूर्ण चोड धुयलो न्हू. आज ताका मातशें रेस्ट घेवपाक जाय. मातशें हात धुवपाक आसता पयलें. सो हात धुयता आसतना सद्दां उगड आसता रे. हात एशकून घासों जाय. एशकून घासपाक जाय. एशकून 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 करपाचें. एशकून करपाचें परत एशकून एशकून करपाचें. थोडें एशकून केलें म्हणटरी उदक सोड आनी तुगेलें हात बरें करून धुय. एशकून बरें करून एशकून आमगेलें हात धुय. तितल्यानूच तुमकां हांव देव बरें कर म्हणटा. तुमकां ब्लॉग आख्खो चोयलो म्हूण आयचो आयदोण धुवपाचो. सो मेळटलो तुमकां हांव फाल्यां. आयज मिसा वचपा जाय सांजे आनी आग्नेलो दांत हें करपाक वचपा आपणें सिमेंट मारपाक वचपा. सो फाल्यां मागीर मेळया. सो बरें बाय. हो ब्लॉग हांव शूट करता आतीश वचोन. आतां आतीश खूंय गेल काय म्हणटा तुमी? आतीश तुमी जाणा आतां गोंया गेलो आहा आनी हांव हिंगा एकलो आहा. आतां कितें करतलो? आतां हांवें जायत ट्राय केल्या. तुमी पयलीं ब्लॉगान चोयलो आसतलें हांव इडली खातालो म्हणल्यार हिंदीन उलोवपाक ट्राय करतालो बट तें हिंदीन मातशें बरें जायना कळ्ळें तुका. कोंकणी भास न्हू आमगेलीच. सो आतां हांव कितें करतालो शेणलो हांव कितें करता तो बट तें सोड. सो आयज टॉपीक कितें जालो आनी तो आयज टॉपीक आसलो की बेंगलोरा बाबा तूं येतलो आनी तूं रावतलो जाल्यार तुका पयशे बरें म्हणून पडटाय. कितें तूं समज हिंगा जेवपा खावपा बी तुका म्हणपा खूब पयशे जायना जाल्यार कोता येता. समज जेवपा खावपा पयशे नाय बाबा म्हजे भाशेन हा मातशें आतां कळ्ळें तुका न्हू. मातशें टायट हा कळ्ळें तुका न्हू. कितें बोलोस तेन्ना मातशें जुगाड टायप करपाक पडटा. सो हिंगा एक डी मार्ट हा आमगे गोंया विशाल मेगा मार्ट चलता. हिंगा डी मार्ट चलता. सो डी मार्टा वचोन हांवें आतां कितें गेलां आतां लाटणी घेयल्या आनी एक म्हणटाय तें चल मरे हांव कितें म्हणटाय तें. घराको आसतना आमी कितें करताले घराको आमी डॅडी आमी दिताय तें खातालें आनी ग्रेटफूल आसनासलें ती करताय आमी खाताय आनी कितें. आनी पयलीं हांव करतालो बट हांवें मोदें सोडलें कित्याक म्हगे मान दुखतालें अशें कोण लाट्टा म्हणल्यार. आनी आतां आमी थिंगा पावल्या आनी आतां वचोन थिंगा आशिर्वाद आटा बी हाडला आनी मागीर थोडें हें गोड हाडलां गोड आनी मूग हाडलाय. आतां हांव कितें हाडलाय तें चोवपा पडटलें. हांव कितें चिंततालो मूग अशें करून फुगो काडून तेजें कोम काडून मागीर खावपा म्हूण. आनी हें हाडलां नाचण्या पीठ रागी. सो आतां चोया कटींग बोर्ड बसून हाडला थंय. कटींग बोर्ड मातशें क्वॉलिटी वयर सकयल आसता बट कितें आतां वुडाचो
आमकोडे प्लास्टिका आसलेलो बट तुमी जाणाय प्लास्टिका मायक्रो प्लास्टिक्स बीन आवयस ती इंस्टाग्रामाचे रील्स चोय असो जालो आसा तेजे बरें ना कंडिशन सो तेका लागून तो घेवन येयलोलो आनी आतां हांवें जेवण हाडलां आनी जेवण ही धाकटीशी क्लिप घालता सो एक क्लिप ही तुमी चोयतली शीत हा आनी इलेन चिकना पीस आनी कोळी हा सो हांवें तेका सांगलें अंकला हे पाटी म्हाका टिफिना गांधी हांवें भाजी हाडल्या वयर आनी सकयल हें हाडलां कितें हाड काय म्हणटा तुमी तितू हांवें हाडला चिकनाची कोडी सो आतां चिकना कोडी एक्स्ट्रा हाडलें सो आतां फ्रीज पासून ऑन मारूं जायना फ्रीज ऑन मारल्यार बील लायटी बील येता 1500 1600 तेका लागून आतां कितें कोत्तले हिंगा हाय ते आतां थोडे म्हयने जाले म्हाका ती हें जाताली कितें जॉग्राफिकल टांग म्हळ्यार हॉळ येताले मागीर दोतोरा विचारलें बाबा कित्या हॉळ येताय काय म्हणून मागीर ती म्हणपाक तुगे न्युट्रियन्स तुका मेळनाय सो म्हाका मल्टीविटामीन दिली तेश को मल्टीविटामीन दिलो तेशी मुगे बरें जालें बट हांवें मागीर चिंतलें दोतोरा कित्याक पयशे घालपाचे हांवें मातशें केरफूल जालें 4 वरां 3 ते 4 वरां इंस्टाग्रामाचेर सारलो परोस I'll get eggs and I'll cook. So आमगे प्लॅन कितें आहा फाल सकाळ उठपाचो चपाती करपाची दोन केल्यार पुरो आनी आयज हांव त्यो अशें करून गुडी करून दवरतलो फ्रिजीक घालून बरें जाल्यार पुरो बट केन्ना केलें ना अशें करून कळ्ळें तुका न्हू पीठ मोडलो ना केन्ना डॅडी मोडटालो मामी मोडटालो मामी मोडटाली आनी आतां हें सो 2 तांती हायल्या खंय बरी एवरी डे तुका अशें करून सगळें मेळटा बेश्टें चोयतालो कितें आहा तें आनी मागीर ते तांतयांचे मागीर एड करून चोया पूण पयलीं ब्रेड खावपा एक ऑप्शन नाजाल्यार चपाती करपाचें सो हांवें चिंतलें ब्रेड हायलें अशें करून तें पोटाक कांय लागपा ना तेका लागून चपाती करपाच्यो आनी चोवपाचें पयलीं जॅम खाताले जॅम अर्दो आहा हिंगा बट जॅमान नाका तूं चड शुगर येता म्हणून आनी आमी आतां कॉन्टेंट चोयत रावता इंस्टाग्राम कॉन्टेंट तेजें कितें जाता ते सांनी भिवयता कळ्ळें तुमकां न्हू सो आतां फुडलो व्लॉग कोराय आतिशा कोराय आमी कोत्ताय तुमी चोयाय आनी हें सगळें आयदोण आमगेली आहा तेशी आहाय ती आहाय तेशी उत्ताय हांव नोको पूण कितें जाता एकलें रावता तेन्ना तूं समज तें उठोन करना जाल्यार कोण करना तें तशें आहा तूं समज उठोन कोत्तलो जाल्यार कितें जातलें हांवें जाय चिंतलें जाय चिंतून सामको पिस जालां कळ्ळें तुका पूण आतां हांव मात सारकी जाग्यार घाल्या आमी पयलें हेल्थाचेर काम करूं हांवें जायत पाट सांगलें तुमकां लास्ट टायम सांगलेलें की दॅट वी वील वर्क ऑन हेल्थी हॅबिट्स एंड ऑल मागीर बरें चिंतलें की तूं हेल्थी हॅबिट्स करीत जाल्यार म्हाका कितू पे करपा पडटा काय म्हळ्यार कितू पयशे वयता काय म्हूण मागीर चिंतलें आरे पयशे कितें पयशे आमकां लागून केला हाय न्ही तें तेका लागून मातशे पयशे मोडया आनी मातशें हेल्दी आया तर चोयात कितें जाता तें पीठ म्हूण चोवपाचें कितें जाता तें आनी बना पॅच जायन जाल्यार पुरो आनी मागीर जालें पीठ मातशें चड पडलें आनी 4 गुडी तयार आतां आमगे चोयलें तुवें रागी पीठ एड केलो म्हूण मातशें हें जालें बट हांव मीठ घालूं विसरलो ना सो हांवें मीठ घायलो आहा सो 2 म्हाका फाल्यांक सकाळीं आनी 2 म्हाका परवां चोया केशें जाता तें फ्रिजी पिड्यार जायन जाल्यार पुरो हें वयतलें तेंचेर वयर जालें ओके इट्स नेक्स्ट डे मॉर्निंग आनी हांवें मुगे काडून दवरलेलें हें चोयनाकाय तुमी ओके ओके इशी चोय ओके रेडी आहाय आनी इंतू तें कितें आहा इंतू आहा कितें म्हणटाय तेका चिकनाचें ग्रेवी आहा सो आमी तें सगळें हें कोत्तले वी वील कूक इट इन नॉन स्टिकाचेर सगळें करया चपाती भाजया पयलीं लाटया and then hi answer like how it becomes
सो आतां आमगेले स्टार्ट केलो हा इंडक्शन. मातशें हवा हें गरम जालें म्हणटकीर चपाती काडपाच्यो, तेजे घालपाच्यो. आतां तूं म्हणटली हेजे कित्याक कोत्ता? सो आतां इंतूकूच ती भाजपाची आनी मागीर वो काडून इंतू घालपाचो. सो आमगे चपातीज रेडी आहाय बरें उनून. आनी हिंगा आमगेले ते तांती घायलो तें ऑलमोस्ट रेडी आहा. लागोलें बट आमगे तांतें आमी अशें दवरया. ओके मातशें हें स्लो करया. आनी आतां आमगे रोस ऑमलेट स्टायल हे रोस रेडी आहा. आहा ओके. सो आतां रोखया. चोयता हांव केस जाता तें. सो आमगे ते रेडी हा. आनी 2 चपात्यो रेडी. एक बरो फुगे येयलो जाल्ले बट गेलो फुगो. सो हें म्हाका एकल्याकूच चड जातोलें इतलें बट लेट्स सी. आनी आमगे इमॅजिनरी कोथमीर तेजे घालया. कोथमीर म्हणटा न्ही तेका कातुलिल्ली फ्रेश कोथमीर ती समज घायलो न्हू आनी बरो स्मेल येता आनी तो खावपाक मज्जा येता. सो आमगे आयदोणां अशें आतां पडलो आहाय. आनी आतां हें सगळें क्लीन करपा जाय. म्हाका क्लीन करपा वाज येता बट आतां बसोन तें हाया कितको लागता तें अशें आतां हाया कळना. आनी प्लेटींग बेटींग आनी खावपा न्हू चोया. रोस आमलेट. तितू बोलाक ना. बरें आसा. हांवें केलें हांवें हाच पळयना आतां. लोक म्हणटाय कुंड्या समज तूं जेयलो जाल्यार काजरा पावस पडटा म्हण. कोण एटलीस्ट काजार जाता न्हू. चलो सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ. तेन्ना म्हळ्यार आमगे हें काबार करून उडयता. चल जाता.